नमस्कार. आकाशवाणी पणजी प्रादेशीक खबरां विभागावरवीं देवश्री कामत तुमकां राष्ट्रीय खबरो दिता. परराष्ट्र मंत्री डॉ. एस. जयशंकर हांणी लंडनांतल्या 10 डावनिंग स्ट्रीट हांगा युनायटेड किंगडमाचे प्रधानमंत्री कीर स्टारमर हांची भेट घेवन द्विपक्षीय अर्थीक सहकार्याक मुखार व्हरप आनी लोकां मदीं आदान प्रदान वाडोवपा विशीं चर्चा केली. प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी हांणी स्टारमर हांकां शुभेच्छा दिल्या आनी स्टारमर हांणी युक्रेन संघर्शार यूकेचो दृश्टिकोन सामायिक केला अशें बसके उपरांत डॉ. एस. जयशंकर हांणी सोशल मिडियाचेर सांगलें. उपरांत डॉ. जयशंकर हांणी आपल्या ब्रिटनाचे समकक्ष परराष्ट्र सचीव डेव्हिड लॅमीची भेट घेवन मुखावेल्या चर्चे खातीर उमेद उक्तायली. भारतांतल्या शेव्हनिंग स्कॉलर्सांची तांणी लॅमी हांच्या वांगडा भेट घेतली. आमच्या प्रतिभेची आनी लोकां मदीं आदान प्रदानाची ही स्पश्ट अभिव्यक्ती आनी हे विद्वान भारत ब्रिटन संबंदाचे व्हड समर्थक आसात हें निश्चित अशें तांणी सांगलें. सरकारी येवजण्यांची प्रत्यक्ष अंमलबजावणी करपाक ग्रामपंचायत प्रतिनिधी म्हत्वाचो खांबो आसा अशें पंचायती राज राज्यमंत्री SP सिंग बाघेल हांणी सांगलें. नवी दिल्लीत जाल्ल्या राष्ट्रीय अधिवेशनात पंचायती राज मंत्रालयाच्या आदर्श बायलांक अनुकूल ग्रामपंचायत उपक्रमाची सुरवात करतना तांणी पंचायतींच्या कार्यपद्दतीचेर भर दिलो आनी सगळ्या पंचायत प्रतिनिधींनी आपल्या वावरांत सगळे नेम पाळचे अशें आवाहन केलें. हे वेळार उलयतना मंत्री अनुप्रिया पटेल हांणी सांगलें की सरकारान उदरगतीची संकल्पना बदल्ल्या. आतां बायलांच्या फुडारपणा खाला उदरगत हो सरकाराचो मुखेल उद्देश जावन आसा, जो 2047 मेरेन भारताक विकसीत राष्ट्र करपाक योगदान दितलो अशें तांणी सांगलें. गोंयांतली जिल्लो पंचायत वांगडी अनिता थोरा हांणी आकाशवाणी कडेन उलयतना पंचायतीक आदार दिवपा खातीर सरकारान केल्ल्या उपक्रमांची तोखणाय केली. आयचे कार्यशाळेंतल्यान सगळ्या पंचायती वांगड्यांक मार्गदर्शन मेळटलें अशें तांणी सांगलें. क्वांटम कंप्युटिंगाची जलद उत्क्रांती आनी नवी दिल्लींतल्या राष्ट्रीय सुरक्षेचेर ताचे परिणाम हाचे विशीं निती आयोगान आयज एक धोरणात्मक पेपर जाहीर केला. भारतीय डेटा सुरक्षा मंडळा वांगडा भागीदारी करून निती फ्रंटियर टेक हब निती FTH हांणी देशाचे फ्रंटियर टेक नेशनांत संक्रमणाक गती दिवपाच्या हेतान हो पेपर उजवाड आयला. पेपर प्रकाशीत करतना निती आयोगाचे CEO BVR सुब्रमण्यम हांणी देशाची पुराय क्षमता उक्ती करपा खातीर उदयाक येवपी तंत्रगिन्यानाक सक्रीयपणान आपणावपाची गरज उक्तायली. तंत्रगिन्यानाच्या उदरगतींत भारताक मुखार दवरपा खातीर संशोधन, नवनिर्माण आनी जागतीक भागीदारीत धोरणात्मक गुंतवणूक म्हत्वाची थारतली अशें तांणी सांगलें. ह्या पेपरांतली अंतर्दृश्टी विकसीत जावपी क्वांटम परिदृश्यांत भारताची धोरणात्मक तयारी आनी धोरण तयार करपाक बुन्याद म्हूण काम करतली. भारतीय रेल्वे वित्त महामंडळ IRFCचे अध्यक्ष आनी वेवस्थापकीय संचालक मनोज कुमार दुबे हांणी सांगलें की IRFCक मेळिल्लो नवरत्न दर्जो हो कंपनीच्या अर्थीक बाळग्याचे आनी रेल्वे मुळाव्या साधन सुविधां खातीर आदार दिवपाच्या वचनबद्धतेचें प्रतिबिंब आसा. नवी दिल्लींत पत्रकार परिशदेंत उलयतना हे मान्यतायेक लागून कंपनीची क्षमता वाडीक आनी देशाच्या उदरगतीत चड अर्थपूर्ण योगदान दिवपाची प्रेरणा मेळ्ळी अशें तांणी सांगलें. आमच्या खबराकारान कळयल्ल्या प्रमाण सरकारान ह्या सप्तकाचे सुरवेक IRFCक नवरत्न पुरस्कार प्रदान केला. सोनप्रयाग ते केदारनाथ मेरेन 12.9 किलोमीटर लांबायेच्या रोपवेच्या विकासाक सरकारान मान्यताय दिल्या. आयज नवी दिल्लीत प्रसार माध्यमांक म्हायती दितना म्हायती आनी प्रसारण मंत्री अश्विनी वैष्णव हांणी सांगलें की ह्या प्रकल्पाचो वट्ट खर्च 4,000 कोटी रुपया परस चड आसतलो. ह्या रोपवे वरवीं यात्रेकरूंचो प्रवास वेळ 8 ते 9 वरां वयल्यान 36 मिनटां मेरेन उणो जातलो. ह्या प्रकल्पाक लागून दिव्यांग आनी जाणट्यांक व्हड मजत जातली अशें तांणी सांगलें. हेमकुंड साहिब रोपवेची उदरगत जातली अशी माहिती तांणी दिली. ह्या प्रकल्पाचो वट्ट खर्च 2,730 कोटी रुपया जातलो आनी रोपवेची लांबाय 12.4 किलोमीटर आसतली अशें तांणी सांगलें. पशुधन भलायकी आनी रोग प्रतिबंध खातीर सरकारान 3,880 कोटी रुपया खर्च करपाचो निर्णय घेतला अशें वैष्णव हांणी सांगलें. लसीकरण कार्यावळ हो ह्या कार्यावळीचो एक मुखेल भाग आसतलो. ह्या प्रकल्पाक लागून शेतकारांक मजत जातली अशें तांणी सांगलें. पशुवैजकी वखदां वरवीं बऱ्या दर्जाची आनी परवडपी जेनेरीक पशुवैजकी वखदां दितले अशें तांणी सांगलें. आनी इतल्यान ह्यो राष्ट्रीय खबरो सोंपल्यो. आकाशवाणी पणजी केंद्राचे मुखावेले राष्ट्रीय खबरापत्र तुमकां आयकूंक मेळटलें फाल्यां सकाळीं 8:40 नमस्कार.